A late-night raid was conducted on an alleged Matka gambling setup in Mapsa by two women social worker leaders with assistance from Mapsa police station. According to reports, several individuals fled the scene on noticing the raid, leaving behind cash and materials allegedly linked to illegal gambling activities. A formal complaint has been filed and further investigation is underway. श्रेया मडक्याच्या शॉपाचेर एक्सपोज करपाक गेल्ले आसा. सध्या ते स्लीप घेता. आयज तर मटको चालू उरलो, फाल्यां आमची न्यू जनरेशन तितूनच वयतली. शिकपाक वयची ना, कित्याक शिकून कितें फायदो मटकोच बरोवपाक जाय, जुगाराचेरूच बसपाक जाय म्हणटाले. युथांक जॉब ना, जॉबलेस आसा. ताका लागून सगळे चडशे जे बरयता ते सगळे सादे सादे घरांतले भुरगे आसा. तांकां धरचे आनी तो बंद करपाक पुलीस येयला आनी स्लिपूय काडलेली आहा तेंची. आतां धांवता पळय. म्हापशा म्हणटा तो मटको आनी जुगारांचो अड्डो जाला. लोकांक कामां ना, लोकांच्या फॅमिलीक पोसपाक पयशे ना म्हणटात, म्हणून भुरगे कामाक रावता ह्या मटक्याकारां कडेन. ह्या मटक्याकाराचो किंग कोण? हो मटक्याकार चलोवपी मेन कोण? हांकां बसोवपी कोण? ताका हाडपा जाय. हे बरोवपी आसता ते कामाक आसा. मेन आहा तांकां हाडा, अरेस्ट करा. कंप्लेन आतां आमी मटका जो चलता पळय मटका, तेजेर आमच्यांनी इल्लिगल मटक्याचेर कंप्लेन केल्ली आसा आनी तेंच्यांनी म्हणलां फाल्यां PI वाचतलो आनी ती FIR आमकां मेळटली. सो आमी आतां तांकां सांगलां की सगळे आख्खे गोंयभर म्हणल्यार म्हापशाभर चलता, हें बंद जावपा जाय. आनी दुसरी गजाल, युथांक जॉब ना, जॉबलेस आसा. ताका लागून सगळे चडशे जे बरयता ते सगळे सादे सादे घरांतले भुरगे आसा. काम ना म्हणून जुगार मटक्याचेर मदीं पडलेले आसा. सो हेजेर जो कोण मेन आसा तांकां धरचे आनी हे सगळे बंद करचे आनी युथांक जाता तितले बेगीन म्हापशाचे आमदारान तांकां जॉबां दिवची. आनी हे सगळे नाका जाले. आयज तर मटको चालू उरलो, फाल्यां आमची न्यू जनरेशन तितूनच वयतली. शिकपाक वयची ना, कित्याक शिकून कितें फायदो मटकोच बरोवपाक जाय, जुगाराचेरूच बसपाक जाय म्हणटाले. तितून चड पयशे मेळटा म्हणटाले. म्हाज्या हिसपान आमी जाणा हांगासर आतां इतलो पयसो आनी सगळे काडून घेवन गेला तेंचे सील केला. हे आता खंय चलतलो? म्हापशा आमचे खंय वृंदावन हॉटेलाच्या ऑपोजीट चलतालो. जे गार्डन आसा पळय, गार्डनाच्या खुशी सो ऑपोजीट थंयसर चलतालो. देवूळ आसा, देवळाच्या अशे सायडीच्यान गेले की सगळे मटकेच चलता. आमी जेन्ना पुलिसांक फोन मारले, जेन्ना हांव जुगारांच्या हितून गेले, म्हाजो मटको बरय रे म्हणलें हांवें, कित्याक नाल्यार म्हाजे कडेन एविडन्स आसतना न्हू. आमी काडून दवरला. तितल्यान बंद करून धांवले. हांगा पुलीस येयना फुडें अशें चलोन गेले. पुलिसांक धरूंक जालें ना. तुमी व्हिडियो आसतले पळोवंक